like, subscribe and get notified. On Thursday afternoon, the Sirsan Tourist Taxi Association marched at Thivim railway station demanding permanent solution to their long-pending demands. The association highlighted that some taxi operators from Sirsan are operating tourist taxi for more than 20 years. Despite that, they still don't have any legal right to operate tourist taxi from Thivim railway station. So the taxi operators demand a legal right to be given to the owners to operate the tourist taxi from Thivim railway station. They also highlighted the need of a taxi counter at Thivim railway station, as there has been a surge in the tourist influx at Thivim station. ब्लॅक येलो ब्लॅक परमिटा केल्या 40 परमिटा केल्ली आता 20 वर्सां जाली आनी तेजे उपरांत परमिटाच करूंक ना त्या खातीर आतां आमी 20 हांगा टुरिस्ट टॅक्सी आहा गांवच्योच आहा तेन्ना आमी मागता सीएमाक सगळे कडेन परमिटा वाडोवची आनी आमकां पयलीं दिवची आमकां परमिटा कित्याक आनी आमी सगळ्यांक लेटर दिला सीएमाक लेटर दिला टुरिजम मिनिस्टराक दिला ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक दिला आमचो MLA निळकंठ हळर्णकर ताका दिला RTO डायरेक्टराक दिला रेल्वेक दिल्या मडगांव कारवार बेलापूर तांकां दिला आनी आमचो BJP अध्यक्ष सदानंद तानवडे तांकां सुद्दां दिल्ले की आमकां मातशी परमिटा आमची वाडोवची आनी आमकांच दिवची गांवांची आमी हांगासर स्थानीक कितें आनी मेन आमचो लोकसभेचो हें आसा श्रीपाद भाऊ कितें आमी 4 टर्म जाले आमी ताका सुद्दां आमच्या घरा वचून आमी ताका लेटर दिल्या कितें आमची एक परमिटा तरी वाडोवची म्हणून आमकां दिवची कितें पण आतां अजून पासून कांय ना 20 वर्सां जालीं ताका 5-5 वर्सां आमी दिल्ल्या टर्माच्या टायमाक आमी तांकां लेटर दिल्ली भाऊ कितें भाऊन तरी आतां इलेक्शन लागीं पावलें तेन्ना तरी आमचे एक कितें दखल करून आमकां एक परमिटा दिवची कितें अशें आमी मागता आनी मेन म्हणजे कितें आमी एक सीएमाचे आभार मागता की हो रोड केलो आमी सीएमान इतले उपकार मागता सीएमा कडेन कितें आभार मागता तुम्ही नीलकंठाक बी मेळिल्ले हय दिवन लेटर दिल्ल्या मेळ्ळ्या तुमी मेळ्ळ्या कितें म्हणला करता म्हणटा तो म्हणल्यार अजून मेरेन तरी कांयच ना आनी अशें पळय ही हो फुटेज पळया आनी हितून अशे वेटिंगेचे लोक रावता आनी तांकां टॅक्सी 2-2 वरां रावता तेन्ना हेजेर तेंच्यांनी हें करचें आमकां परमिटां दिवची पळय इतले तेंचे आतां अशे वेटिंगेन लोक रावता पळय कळ्ळें तें जाली 20 वर्सां परमिटा अपग्रेड जावंक ना म्हणटकूच ट्रेनी स्टॉप दिल्लेले आसा 40 परमिटा आसा वयर येल्लो ब्लॅक 35 रिक्षा आसा सो खंय ना खंय भरपूर लोक येता सिजनाक जावं ऑफ सिजनाकूय येता हॉलिडे आतां ह्या मार्चाची एंडींग आसा म्हणटकूच हॉलिडे होळयेच्या हॉलिडेन भरपूर लोक येता त्या टायमार कितें जाता 35 रिक्षा सोंपतात 40 टॅक्सी सोंपतात आनी लोक असो आसतात की तांकां 1 वर 2 वर रावचें पडटा त्या हितून आमी जर अशें गेले वयर एक भाडे मारतले म्हणून गांवांचे आमी आसता म्हणून आसता वयर जाल्यार ते आमकां अलाव करिना कित्याक आमकां थंय रायट ना आमचे ट्युरिस्ट टॅक्सी आणलेल्या कारणान आमी सकयल आसता सो आमकां वयर अलाव करिना म्हणून आमी रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की हे मातशें हांगासर इन्क्वायरी करची लोक कसो कितें आसता त्या हितून तरी हे करून इनिशिएटीव घेवन ती परमिटा वाडोवची त्या हितून आमकां चान्स पडटलो खंय तरी कायद्यान भाडी मारपाक कित्याक बेश्टे येना जाल्यार आमचेच ते गांव भाव आहा बेश्टे झगडे जातात आमचे अशे खूब झगडे जाल्लेले आहा कंप्लेनी जाल्लेले आहा म्हणून ते आमकां वायट पडनाका कितें आहा आमी आतां वयर वचाय ना. Watch on Herald TV.